जीवावाक्या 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू सांग पावलोनो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. Letter of St. Paul to the Ephesians, chapter 5, verses 21 and following. हाका तकलें नांव दिलां क्रिस्ती घोव बायलां तशेंच भुरगीं आनी आवय बापूय. दोन तकल्या नांवाचेर आमचो थोड्यो वळी आमी आयकोवया. क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. Pay attention to every word. Pay attention to every word. I will repeat this because quite a few times people sometimes argue. Because they argue, they don't pay attention to the word of God. ऐकाया. क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका खालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच काल जाल्ले परी काल जावन चलासय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो ताराक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक खाल जायचें. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पवित्र पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी खतावीन जावच्याक आनी महिमेन परसळलेली एक खाणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेचपरी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो, ती दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुठाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचें मोदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं आनी पत्नी आपल्या पती थंय मानान चलो. आनी आतां भुरगीं आनी आवय बापूय, भुरग्यानो, तुमच्या आवय बापायक खाल जावन चला. हें तुमचें कर्तव्य. तुमच्या आवय बापायक मान दी वो उपादेश बासावणी दिवंक पयलो. ती बासावणी अशी आसा, हाचे वरवीं तुका बरेंपण लाभतलें आनी ह्या संवसारांत लांब आवक तुका मेळटलें. बापयानो, तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्हय. बगार तांकां बूत सांगून तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. गमान दिया बरें करन. बापोयानो, तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्हय. बगार तांकां बूत सांगून तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. बसया. मोगाच्या भावां भयणीनो, वडलो एक शब्द सांगोंक हांव विसराल्लो. लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या त्या वपारीतावन एक वाक्य तुमी गमनान दवरचें. कळीत ना, इफ एट ऑल इट हॅपन्स दॅट वे. जर तर आमच्या कुटुंबांत हांव मोरान पावल न्ही, त्या ग्रेस्त मनशा सांगाता थंय आसात जाल्यार
जर तर आमच्या कुटुंबांतली देवादीन जाल्ली आमच्या मोगाची त्या ग्रेस्त मनशा सांगाता थंय आसात जाल्यार आनी थंय तावन ती ताचे सांगाता मेळोन ते निमाणे वाक्य म्हणटीच जाल्यार आमकां संदेश कितें? I stop there because you are all learned people, smart people, you understand. जर तर क्रिस्ताक जिवंत जाल्ल्याक आमी आयकना जाल्यार आमी थंय तोसून पावतले. Message is very clear. If we don't listen to Jesus who has risen from the dead, if we don't listen to him, our place will be there only. Message is very clear. So therefore, when you read any gospel passage or any word of God from anywhere, take time, sit down quietly. What does it mean to me? हे उतर म्हाका म्हज्या कुटुंबाक म्हाका म्हज्या जिणेक कितें सांगता हेका मनान दिया. आनी आतां थोड्यो संगती कुटुंबा विशयांत आमी नियाळ करया. देखून हे वाचप काडलां आनी देव फावो करता जाल्यार आमकां दोंगरा वयल्या प्रसंगाचेर मॅथ्यू 5, 6 and 7 इल्लोसो नियाळ करूंक आसा. आनी वाचून उरले हांव जाल्यार फाल्यां परतून एक 10 उपादेसांचेर एक मोठवी झळक आनी मागीर आमकां हर एकल्या की पवित्रपणाक आपयलां त्या विशयान थोडो नियाळ फाल्यां करया. विथ दॅट रिट्रीट एंड्स वन स्टेज, रिट्रीट बिगिन्स एट सेकंड स्टेज. दॅट्स ऑल. आतां आज आमी ह्या कुटुंबा विशयान नियाळ करता आसतना एक 2-3 गडितां, ल्हान ल्हान गडितां. एक कुटाम मोगाण आसात. तांतले एकले तिका अचानक तिका गांवाक येवंक पडलें. थोड्या दिसां खातीर, एक 10-15 दिसां खातीर. तिची नॉर्मल संवय कशी की म्हूण सांगल्यार तिणें गांवाक येता आसतना ती आतां 10 दिसांक आयली जाल्यार 10 दिसांक जाय जाल्लें तिणें नुस्तें पुरा करून 2 दिसां पयलें, 2 दीस फुल्ल बिजी आसता ती. तिणें नुस्तें करून ल्हान ल्हान पॅकेट्स करून बॉक्सान घालून फ्रिजरान दवरचें. नवऱ्यान तें एक एकच पॅकेट काडची, ती उण करची. जाता ताका 10 दीस जाल्यार 20 पॅकेट्स आसतात त्या टायपाचे. आनी तो हिका सोडूंक आयलो खंय एअरपोर्टाक. मागीर हिणें तिका सांगलें आसता आनी आतां एक 10 दीस कितले दीस कोत्तू ना तें तितलें आसलें. तूं आतां समाधानेन राव, हांव लागीं आसतना तुका थोडे पटेन किरी किरी आनी करता, तुका तें करनाका हें करनाका पुरा सांगता. आतां तूं जेवणान रांदून दवरला, बरें एक एकच पॅकेट काडनाका आनी बरें करून जेवन बरें करून भलायकी सांबाळ म्हणटा. ताचें तोंड ल्हान जालें खंय. आनी इणें सांगतना तुका इतल्या दिसांक जेवण रांदून दवरलां म्हणटना म्हाका जेवण नाका म्हणलो खंय ल्हान तोंड कर. मागीर तुका कालें जाय, म्हाका जेवण नाका, म्हाका तूं जाय म्हणलो. You say small things, but there is lot of love is there, lot of meaning is there. म्हळ्यार म्हाका जेवणांत नाका, तूं जाय म्हळ्यार तूं वचनाका. पूण बट शी हॅड टू ट्रॅवल ऑफकोर्स. देन शी केम बॅक. एक तें. आनी एक मलगडें जोडें. मलगडें जोडें म्हज्या बऱ्या वळखीचें जोडें. आनी एक तांकां दोगांयकी बरें काम आसलें गल्पान. प्रायन तो तिगे व्हड जाल्ले वरी ताका पयलें बरें काम. ताचें टर्म मुक्तालें, तो रिटायर्ड जालो थंयसर. तिका आच्या प्रासी बरें काम आसलें. देवान तांकां मस्तू दिलां, बरें कुटाम, देवाचें देन बरें आण आसात. आतां तिका आनीक एक 2-4 वर्सांचें काम आसलें, व्हडलो मोठो सांबाळ. आनी हाका रिटायर्ड जाल्या मागीर 1-2 दिसां उपरांत मागीर येवंक टायम आसलो. वो म्हणलो खंय हांवें आतां एकलो गांवाक वचून हांव कितें करतलो. तितल्यान तें म्हळें काय न्ही, हांव एकलो वचून कितें करतलो गांवान. भुरग्यांचे बऱ्या काजारांनी जालां, भुरगीं बऱ्यान आसात, बऱ्यान रियली दे आर व्हेरी गूड. ती म्हणाली खंय तर हांव रिजायन करता. बोथ ऑफ देम केम डावन. एक सेंटेन्स, हांव कितें करतलो एकलो वचून, हांव तें कंतीन बसतलो. तितून तिका समजालें. लवींग कपल मिन्स लायक दॅट. ऑफकोर्स कांय जोड उरलें ना जाल्यार तशें करूंक जायना. वे टू डू समथींग ऑल्सो. कुटुंबा विशयांत उलयतना आनी एक गजाल, एक ल्हानशी गजाल, वाचली गजाल अशी म्हाका आयकूंक मेळना पूण वाचली हांवें. खंय एका कुटुंबांत आवयक खंडापट्टे टेन्शन खंय. द मदर इज ऑलवेज टेन्स्ड about the son, about husband, about daughter-in-law, all the time worried. आनी कालें जालें गोत्तुना हिका एपटी एनलायटनमेंट जालें, ज्ञानोदया म्हणटात. कालें जालें गोत्तुना त्या दिसा न्हवरो आयलो खंय सांजेर.
हांव म्हज्या फ्रेंडां सांगाता वचोन फ्रेंड्सां सांगाता वचोन म्हाका इल्लीशी पियेजे म्हणलो काय वोस रीन करून दवरून पाटी येनाका म्हणाली काय बारीक बेज वॉयसाचेर वोस रीन करून दवरून पाटी येनाका गेलो की रावलो गोत्तरा मागीर इल्ल्या वेळान व्हडल्यान दूं आयलें आसता घरा आसलें ते म्हणालें खंय मम्मी म्हजे कार एक एक्सिडेंट जालें व्हड न्हय पता गॅरेजीन दवर तेदोळ म्हणसर बस्सार आनी रयलार वच कामायचें पूण गॅरेजीचें बिल्ल बांदूंक म्हाका सांगनाका दॅट्स ऑल वन सेंटेन्स मागीर इल्ल्या वेळान धाकटो पूत आयलो खंय मम्मी ही वर्शें बारीक खंती का मम्मी हे पटेन काल हेंगे गोत्तू ना म्हजी एक दोन पेपरां म्हाका बरी केल्ले बरी दिसानांत व्हड न्हय पता पास जाल्यार बरें फेल जाल्यार वर्स रिपीट कर हांव फीस बांदिना म्हणाली कांय तोंदरे नांत एक वर्स रिपीट कर फीस बांद म्हाका सांगनाका तितलें म्हणटना व्हडलें सून आयिल्लें खंय व्हडलें सून पुता काज जालें पूत खंय भायर आलो आसतो माय हांवें एक 2 म्हयने हांगा रावाजें म्हूण चिंतलां थंय काबोटांत ओली ब्लँकेटी आसा गी पळय भितर जागो ना सोफाचेर न्हिदे म्हळें भितर जागो ना 1-2 रुमांत मनशां फुल्ल आसात सोफाचेर न्हिदे भायर ओली भितर आसतल्यो काणये हें सांगून जालें हें पुरा 1-2 दिसां भितर पुरा जालां दुसरे दिसा आमचें 4 जाणांचें मिटींग खंय मम्मी हुशार ना तिका आस्पत्रेक व्हरीजे ती कितेंगी सैर भैर जाल्या आनी मागीर सांगाता बसून डिस्कशन केलें मम्मी तूं हुशार नाय म्हूण दिसता तूं आतां एकदम दुसरीच जाल्याय तूं कितें उलयताय आमकां समजना म्हणाली गे हुशार नातली रे आतां हुशार जाल्या इतलीं वर्सां हुशार नातलीं आतां हुशार जाल्या message is conveyed till now I was not keeping well that's why all the time I was worried for unnecessary things now I have come back to my senses लुकाच्या 15व्या अध्यायांत 17वी ओळ Luke chapter 15 verse 17 the parable of the prodigal son there is one verse says he came back to his senses dear parents you also should come back to your senses सगळो दीस भुरग्यांक कुटुंबाक माथ्यार करून आवयांक मात न्ही बापायांक सांगते आसा माथ्यार दवरून भोंवचें न्ही यू मस्ट मेक देम रिस्पॉन्सिबल इफ समबडी इज स्टडींग अप टू 6th standard यू मस्ट टेल देम वास रे पुता वास गो बरय गो होमवर्क कर गो ताच्या उपरांत सांगायचें जाल्यार दे मस्ट गो टू स्पेशल स्कूल नॉर्मल चिल्ड्रन यू नीड नॉट टेल देम दे मस्ट स्टडी तुमी तांगेली होमवर्क करीत तें सोडून तुमी तांचें होमवर्क करून दिवचें तुमी तांचो नोट्स बरोवचो तुमी तांच्या देगेन बगोवन सगळो दीस बरय गो होमवर्क कर गो बूक काड गो तें वाच गो हें वाच गो आर दे गोइंग टू स्पेशल स्कूल्स दे आर नॉर्मल नो नॉर्मल शूड बी नॉर्मल 7वेक पावतना चडणें 12 वर्सां 13 वर्सां चडणें मोर लेस 12 years समजाचें न्ही इल्लेशें म्हणी इफ यू वरी मोर then who will worry for them they will not worry तांणी इल्लीशी कंत काडूंक जाय हें उडास दवरचें आनी आतां आमी मुखार या कुटुंबा विशयान थोड्यो गरजेच्यो संगती what is the teaching of the church about families what is the purpose of marriage पवित्र सभेन आमकां स्पश्ट शिकयलां आनी देवाचें योजन अशें आसा की one is the well being of the spouses व्हंकलेचें आनी न्हवऱ्याचें बरेंपण बी व्हेरी क्लियर व्हंकलेचें आनी न्हवऱ्याचें बरेंपण आनी दुसरें जर तर देव तुमकां भुरग्यांच्या देण्यांनी बेसांवांनी भरता जाल्यार बिगेटींग एंड अपब्रिंगींग भुरग्यांचो जल्म आनी भुरग्यांची वाडावळ दीज आर द 2-fold पर्पसेस व्हंकलेचें आनी न्हवऱ्याचें एकामेकाचें बरेंपण आनी जर तर देव भुरगीं दिता त्या भुरग्यांक वाडोवन जल्म दिवचें आनी देवाच्या योजना प्रमाणे वाडोवचें हांगासर सुरवेरेस एक तुमचे कडेन विनंती करता तुमकां जर तर काजाराक आपयल्यारी आपयना जाल्यार एक म्हयन्यांत एक दीस म्हणी एक रेस्पेर आसा म्हूण कळ्ळें जाल्यार रेस्पेराच्या मिसाक वसा इल्लो वेळ कर रेस्पेराच्या मिसाक एक वचूंक म्हयन्यांत एक दीस गेल्यार पुरो
येताना वकाल न्हवरो सांगाता बसा. त्या दिसा देवाचें उतर वाचतात. तांच्यो आंगवण्यो करतना तुमच्योय आंगवण्यो नव्यान जातात. तांकां तो फोटोग्राफर म्हणटा, बरें हात धर रावा, तुमी हात धर रावा, कांय लज करची गरज ना. एकल्यान त्या कोणशांत ह्या कोणशांत बसचें नाका, सांगाता बसा. बरें वस्त्र आनी प्रागल जाता जाल्यार तुमी कोट आनी घाल, आपयल्ल्या बरीत ये, आपयना जाल्यार इवडणे म्हणटाना उडास आयलो. कोणगी एक ल्हानसो एक दोग जाण आसले गे मनीस. खंय जेवण आसल्यार आनी वेचें गे, खंय जेवण आसल्यार. म्हाका दिसता काय मंगळुरान जावं पुरो. मंगळुरान त्या लायनीर हायवे मेन रोडाच्या लायनीर सुमार हॉलां आसात आनी एकामेका खबर दिवचे आज थंय जेवण आसा रे, थंय रेस्पेर हांगा रेस्पेर म्हूण सांगून हे गेल्ले येचें विचारल्यार तूं कोण रे? हांव व्हंकलेच्या पार्टीचो. तूं? हांव न्हवऱ्याच्या पार्टीचो. अशें वचोन बरें वस्तू रेसोन जेवन येचें. अशें ती एक दीस गेल्ले खंय, तांकां विचारलें गे तूं कोण? हांव खंय थावन आयलोय, हांव न्हवऱ्याचो म्हणलो खंय एकलो. हरशींच्या बरीत. आनी तूं? हांव व्हंकलेच्या कुशीचो. फायंड आवट करूंक कसलें तितलें म्हणटाना तें आलो म्हणालो खंय. ताणें म्हणलें एक्झॅक्ट शब्द हांव सांगना कित्याक हांगा घालता रे सांगूंक जायना. तो म्हणालो खंय सोरा न्हू. ताचे परस पयलें बाकीचें सांगलां हें मोरनाचें मीस हें, मोरनाचें जेवण हें, जेवन निखळा म्हणालो खंय हांगा. हांकां एंत काजारत म्हणून तें तितल्या थोडी हांवें लायटर नोट मोगाच्या न्हू. मिसाक रेस्पेराक येवंक तुमकां आपोवणें जायचें म्हणून ना. तांचे पासोती मागा म्हयन्याक एक दीस म्हणे आय रिक्वेस्ट यू. मस्त पोटीन कालें जाता की म्हूण सांगल्यार खाली हॉलाक येचें, डॅन्स करचें, नाच आनी इल्लेशें मांस खावन घरा वेचें नाका. दॅट डजंट वर्क. युअर प्रेयर्स आर रिक्वायर्ड अँड ऑल्सो यू हॅव टू रिन्यू युअर मॅरेज कव्हनंट. तुमचें तें आपोवणें तुमी देवान दिल्लें देणें तुमी रिन्यू करूंक जाता, उडास दवरचें. टू फोल्ड पर्पज. आनी जर तर तुमी कान दिल्यात जाल्यार त्या मागण्यांत आमच्या बापा जाल्या मागीर कुंभाराच्या प्रास पयलीं एक लांब मागणें आसा. गमान दिलां गे मुस्सना वसना सांगाय रेस्पेराच्या मिसा वसना सांगाय कुंसो काळ जालो कोण ना. मुस्सना वसनान आजकाल ते म्हळ्यार वलाक मातवेचें. ओके एनिवे तांतूं एक मागणें आसा लांब. व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक दिंडी घाल म्हणटात. बाकीचे आनी मागीर याजाक या दियाकोन या बिसायब कोणी आसतात ते लांब मागणें करतात. तांतूं 2 शब्द भोव आपुरबायेन उल्लेख केल्यात. कितें तें त्या मागण्यान? मस्त संगती आसात. तांकां भुरगीं जावं दीत, कुटाम तो सगळो आसूं. पूण प्रमुख जावन एक 2 शब्द आसात तांतूं. शब्द अशे की न्हवऱ्याच्या वयर मागणें करता आसतना ताणें एक बरो पती आनी बरो बापोय जावंक, व्हंकलेन एक बरी आवय आनी बरी पतीन जावंक. दीस इज द प्रेयर. बाकीचें पुरा मागीर एक बरो जावय जावंक आनी बरी सून जावंक आनी तें पुरा मागीर तें दॅट्स ऑल इन्क्लुडेड. पूण डिरेक्टली दीस 2 थिंग्स आर मेन्शन. जर तर एक काजार जाल्लो न्हवरो, जर तर तो एक बरो बापोय जायना भुरग्यांचो आनी तो एक बरो पती जायना, ताणें बाकीचें कालें जावनय फायदो ना, युजलेस. जर तर एक चली काजार जाल्ल्या दिसा तावन ती एक बरी पतीन जायना आनी एक बरी भुरग्यांक आवय जावना, बाकीचें तिणें कितें केल्यार तो खाली ड्रामा मात्र. These are the 2 important things. Pay attention. And you must enlighten your children when they are of age. तांकां सांगा जाय पुता तूं काजार जाताय जाल्यार तूं एक बरो तुज्या भुरग्यांचो बापोय जायचे रे. तुज्या व्हंकलेक तूं एक बरो एक न्हवरो जायचे. तातूंत स्वार्थ ना. Keep aside all selfishness. ह्यो संगती आमच्या भुरग्यांक आमी सांगोंकूच जाय. हें देवाची कुशी, देवाचें योजन. पवित्र सभेच्या मागण्यांत त्यो संगती थंयसर घाल्यात. हर एका चेड्यान काजार जाल्या उपरांत एक बरो बापोय आनी बरो पती जाय. होप मेसेज इज क्लियर.